तर आयज आमी करूया पणसाच्या गऱ्यांची चिप्सां। सगळ्यान पयलीं कापे पणसाचे गरे काडून घेयात। मागीर ते सुरयेन अशे कापून घेयात। एका आयदनान तेल गरम करत ठेयात। गरम जाले काय तेतून इल्ले मीठ घाला। तेल आता तापलेले आसा। तर आमी आता शिनलेले गरे सोडूया। हे गरे तामूस जाले म्हणटकूच आता ते भाजात येयले। ते आता काढून घेऊया। तर गऱ्याची चिप्सां आता रेडी आसा। हे तुम्ही टोमॅटो सॉस बरोबर खाऊ शकता।